मोगळा सुम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता आमकांच तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता. तुजी कृपा आमकां जाय, तुजें प्रेझन्स आमकां जाय, तुज्या आत्म्याची सहाय आमकां जाय, प्रकटण आमकां जाय. आमचे कडेन उलय, आमकां शिकय आनी जें कितें आमचे कडेन उलयता आसा हितून तें आमकां आमच्या काळजांत सांबाळून धरून तुजे खातीर चड फळ दिवचे खातीर, आमचे आत्मीक झूज बऱ्यान झुजोन जैते वता आमी जावचे खातीर, हर एकल्याक आशिर्वाद जावचे खातीर, हर एकली तुवें आमकां दवरल्या उद्देश तो संपूर्ण करूंक मुखार वचोंक आमकां हर एकल्याक साध्य कर. सभेक तूं आशिर्वाद कर, आमकां हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर. पवित्र आत्म्या स्वागत म्हणटा हांव. आमचे शॉर्ट कमिंग्स खंयचेंच तुका काम करूंक आमचें तें आडखळ जायना जावं. ह्या इवन बायबल स्टडींत तूं आमचे कडेन उलय, तूं आमकां चलय, आशिर्वाद कर. आमकां आमचें थंय व्हरतें तुजें काम तूं कर. तुका समर्पण दिता आमकां मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन आमेन. सो आमी शिकोन आसा आत्मीक झुजा विशयांत थोड्यो संगती आमी सबारतें हांव शिकोन आसा, पूण थोड्यो संगती गरजेच्यो म्हण दिसल्यो त्यो परत हांव त्यो ह्या स्टडींत हाडटे आसा. थोड्यो आमी पळयनातल्यो संगती म्हज्या अध्ययना वेळाचेर म्हाका हांवें समजून घेतिल्लें पवित्र आत्म्यांत हांव म्हज्या ट्रिप्पा वेळार जावं दी या हांगासर आसता आसतना मागणें करता आसतना आनी आतां जाल्यार आमी मागून आसता आसतना सोमी आमकां चड आनी चड शिकोवचो म्हणल्यार हांव जाणा आसा. आनी तेंच म्हजी आशा जावन आसा, जें कितें म्हजे कडेन उलयलां तें सोमी आमचे कडेन सगळ्यां कडेन उलोवंक आनी हेरांक कितें देव कळीत करता तें आमकां सगळ्यांक सभेक एक आशिर्वाद जावचें. ओके. सो आमकां विंगड संगती देव आमकां कळीत करन आमकां मुखार व्हरोंक आशेता. सो आमी जाणा जाय जंय एक आमी आत्मीक झुजांत आमी भाग घेतल्यार घेनातल्यार आमी भाग घेतिल्ले बरीच जाता एका लेखान. कित्याक म्हळ्यार आमी थंय आसा, आमकां एंगेज करन आसा दुस्मान आमचो, आनी दुस्मान ताचे कडेन खली फेर ह्या एक सारकें समर्पक रितीन झूज मारचें तें ताच्या डिक्शनरींत ना तें. ओके. सो तो तशें करना. सो आमी समजूंक जाय जे हो दुस्मान आमी झुजता तसलो आमचो आत्मीक दुस्मान ताचे कडेन फेर मिन्स म्हूण नात. समर्पक रितीन अशें झुजचें म्हूण ना. तूं तयार आसाय या ना तें ताका पडून वचोंक ना. तो केदाळय तयार आसता तुजेर झूज मारूंक, आनी तुका तो राखून रावता केदाळा तुका पडोवचें, केदाळा तुका सोलवोवचें, केदाळा देवान तुजे थंय या म्हजे थंय देवान दवरलेलो उद्देश तो जारयेक येनातले बरी करन, दुसऱ्यांक हांवें आशिर्वाद जायनातले बरी करन, ह्या सगळ्यांनी सांगता. आमी खंयसर सभा जावन एक कुटाम जावन ताचे सैन जावन मुखार येता आसतना आमच्या पोडण्या वरवीं दुसऱ्यांचें जैती तें रावन वेचाक आमी दुसऱ्यांक आशिर्वाद जायनातले बरी करूंक तो पेसाडण आसता म्हणल्यार आमी समजता. पेद्रून बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता तो गरज घालच्या शिवा बरी तो भोंवन आसा कोणाक ग्रासूंचें म्हूण. एका वेळा ताका ग्रासूंक जायना जाल्यार देवाच्या उतरांत तशें आसतें ना. सो देखून थोडे फावटी आमी चिल्लर करून घेता ताका कांयच करूंक जायना म्हणले बरी आमी अवकाश दिले ताका मस्त करूंक जाता. तें आमी सोलवले त्या जाल्यार मात्र आमकां कळटा, देवाचे सेवक सोलवले तेन्ना कळटा, सभा सोलवतना कळटा, कुटुंबांत देवाचें काम जायनातलें जातना आमकां कळटा, मस्त संगती घडटा आसतना आमकां कळटा. ओके. आमकां सांगूंक सुलाभ तो एक सोलवल्लो दुस्मान तशें जाल्ल्यान ताका आमचे विरोध कांय करूंक जायना. देखून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, देखून आमी कितें करी जाय देवाक अधीन जावन आमी सैतानाक आमी मुखार रावता आसतना ताका पाडाव करूंक सोदता, नाजाल्यार ताका पाडाव करूंक जायना. सो डोंट अंडर एस्टिमेट. आमी ताका अंडर एस्टिमेट करूंकय ना, आमी ताका ओवर एस्टिमेट करूंकय ना. ओके. सो आमचेच विशयांत आमी अंडर एस्टिमेट करूंक नजो, आमचेच विशयांत आमी ओवर एस्टिमेटय करूंक नजो. ओके. आमचे विरोध एक देवाक आमी अधीन जायनातले ते जाल्यार आमकां सोलवंक आनी
आमकां मस्त नश्ट करूंक आत्मीक नश्ट करूंक सकसो एक दुस्मन आसा म्हणलें आमी जाणा जावन देवाक अधीन जावन केदाळे चल्ल्यार आमी बरें. ओके, आमी जागृतकायेंत रावून चल्ल्यार बरें. कित्याक म्हळ्यार मस्त जाण घमंड आसून या तांचे विशयांत विशेष चिंतून मस्त आसले मस्त जाण पडल्यात. कित्याक ते जागृत नासले आनी ताका सैतानाक कांय करूंक जायना म्हूण चिंतून आसले. देवाक अधीन जायनासतना ह्या ससरायन घेतिल्ले मस्त जाण चलवल्ले. आतांय पयलीं पोरण्या तेस्तामेंतान ती नव्या तेस्तामेंतान ती सभेच्या हिस्ट्रीन ती आतांच्या कालारी आमचे बोवारी सगळ्यांतल्यान तें पळोवंक आमकां मेळटा. देखून आमी आत्मीक सुजांत केदाळे आसाव म्हणलें उडास दवरून आत्मीक मुस्तायकी नेसून देवाक अधीन जावन आमी जियोवचें केदाळे गरजेचें जावन आसा म्हणलें तें आमी जाणा जाय. जर देवाच्या राजा खातीर परिणाम हाडचे तसलीं क्रिस्तांवां जावन आमकां जिये तर आत्मीक झुजांत आमी भाग घेजयच पडटा. आनी जर आमचें आत्मीक जिवीत फकत आत्मीक ते एक काले म्हणटात ब्रॅकेटींत घालचें जाल्यार या आमी सांगचें जाल्यार आत्मीक गणितांक म्हूण प्रत्येक करून दवरल्या त्या वेळाक मात्र सीमीत जायत जाल्यार मागण्याच्या वेळाक म्हणून आमी सांगता मेळटा आसतना वॉट्सॅप ग्रुपांत या बायबल स्टडीच्या वेळार ह्या आयताराच्या 2 घंट्यांक त्या वेळार मात्र आमी ते मुस्तायके विशयान चिंताव. हेरा वेळार आमी चिंतीन हांव जागृत ना जाल्यार आमी सोलवनचें तें खंडीत म्हणल्यार आमी समजता. आमची सबार झुजां आमी सोलवताव. कारण कित्याक म्हळ्यार आमी त्या वेळाचेर झुजोंक तयार नासले वरवीं. आमी तयार नासले त्या वेळार आमी सोलवताव आमी पडटाव. सो आमी हर एकली आशेताव देवाच्या राजा खातीर परिणाम हाडचे तसलीं क्रिस्तांवां जावन आमकां जियेसय म्हणून आमी हर एकल्याची आशा. आमच्या मागण्यांत आमी म्हणटा आसतना आमकां कळटा आमी मागणे करतना ग्रुपांत मागणे करता आसतना म्हणटा आमी आयतारा दीस आराधन करता आसतना संदेश येता आसतना आमची प्रतिक्रिया सबारांची मस्त जाणांची सगळ्यांतल्या मस्त जाणांची ती एक आशा आमकां कळटा. ओके, पूण ती आशा आमी सबारपोटी सांबाळूंक शकना. आमी सोलवनचें आमी पळयता. कित्याक सबारपोटी आमी ताची खुशी त्या वेळाचेर मात्र आमी म्हणटा इमोशनली म्हणटा हर एक पोटी आमी म्हाका धरन आमी हर एकली त्याच रितीन आमी मुखार वचोंक तडे पोटी सबार पोटी आमी सोलवता. देखून देवाचें काम जावचे खातीर आमकां चड आनी चड ताका समर्पण वचोंक आमी रावचें. सो आमी समजल्या आनी आमी समजय कितें म्हळ्यार एक आमकां इंडिविज्युअल बॅटल्स आसात, स्पिरिच्युअल बॅटल्स वैयक्तीक रितीची थोडी आमींत झुजोन आमी जिखा जाय जाल्ली. ओके, आमी थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत बॅटल स्पिरिच्युअल आत्मीक झुजां आसात तीं आमी झुजोंक जाय कुटुंब जावन एकवटांत रावन. कितें देवान एक अधिकारांत खंयचे ते एक ऑर्डर दवरलां की तो अधिकार सांबाळन. ओके, सांबाळन आमी ते युनिटींत एकवटांत आमी झुजोंक जाय. ओके, देवाक हर एका झुजांत देवाक पयलें आमी अधीन जाय. वैयक्तीक झुजांत जावं दी, कुटुंबाच्या झुजांत जावं दी, सभेच्या झुजांत जावं दी, हर एका झुजांत आमी पयलें देवाक अधीन जावन ताच्या उतराक अधीन जावन पवित्र आत्म्याक अधीन जावन आमचें तें सूख आसल्यार तें काडून उडोवन पाताक आसल्यार काडून उडोवन रिपेंट जावन आमी मुखार वचोंक जाय. आनी देव कोणाक खंयचो एक स्थान दिता आमी तो अधिकाराचें स्थान दिता जाल्यार त्या अधिकाराच्या भायर आमी वचोन जाल्यार आमी सोलवता म्हणल्यार कितेंच डावट ना. सो वी हॅव टू ऑलवेज रिमेंबर दॅट आमी देवान खंयच्या जाग्यार आमकां दवरलां थंयसर कसलो अधिकार आसा. खंयचे एक देवान ते नियम देवान एक ऑर्डर दवरलां थंयसर. ओके, ऑर्डर द फंक्शनींग ऑर्डर कोणाक देवान तो अधिकार दिला. त्या अधिकाराच्या त्या घरांच जाल्यार त्या दादल्याक देवान थंयसर दवरता आसतना थंयसर एक ऑर्डर आसा, स्पिरिच्युअल अथॉरिटी आसा. त्या अथॉरिटीक आमी सबमीट जावन आसचें. ओके, सो तें तशें करता आसतना मात थंयसर आमकां झूज जिखोवंक साध्य जाता. ओके, आमी थोडे फावटी आमचे वैयक्तीक झुजांत आनी थोडे फावटी आमकां एकल्याक झुजोवंक जायना आनी एकल्याक आमी सांगाता घेता. कुटुंबान जाल्यार घोव आनी बायल सांगाता मेळोन ते एक झूज आसल्यार तें वैयक्तीक झुजांत जीक मेळनासले त्या तांणी सांगाता एकवटांत मागल्यार थंयसर
झुजांत जैत मेळटा. सो देखून आमी उडास दवर जे स्पिरिच्युअल बॅटल्स वी हॅव टू फायट इन युनिटी वेर ते चड जाणांची थंयसर झुजोंक गरज आसता तेन्ना एकल्याक झुजोंक जायना ते तेन्ना एकलो झुजता तेन्ना कितें देवाच्या उतरां आमी पळयता वाचता तें ताच्या विशयान मुखार आमी आज ध्यान करतले हांव. ओके, सो एकलो हजारांक सो पलायन करूंक कारण जाता खंयच्यांत मागण्यांत देवा खातीर रावता आसतना देवाची सहाय आसतना देवाक काल जावन आसता आसतना मात्र आनी काल जायना ते तळ्या तें जायना आनी 2 जण 10,000 ते पलायन करूंक कारण जातात म्हणून देवाच्या उतरांत आमी पळयता. सो सबार उदाहरणां आमी पळयलीं. ओके, देव आमी कितें अंडरलायन करनासांव या हातूंत या ते मुख्य संगत आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार देवान जीख दिवची कोण झुजतात तांकां म्हूण सांगप. ओके, सो 3 उदाहरणां आमी पळयलीं जंय तांणी रावंक आसलें पोजिशन घेवंक आसलें तांणी झुजांत डायरेक्टली मेतेर जावंक नासलें तांणी रावंक आसलें झुजां मुस्तायकी न्हेसोन थंयसर रावंक आसलें पूण देव तांकां जैत दिता. तांणी कितेंय तांणी कांय एक तालवार उखोल कोणाय की मारच्या पयलेंच देव तांकां जैत दिल्लें आमी पळयता पूण चडावत झुजांत सर्तीक झुजांत ते 3 उदाहरणां म्हाका मेळ्ळीं ताच्या चड म्हाका मेळोनात येदोळ पर्यंत आसूंक पुरो आसल्यार देवाचो आत्मो आमकां दाखोवन दितलो पूण चड आमी पळयता हर एक कडेन तांकां झुजोंक आसलें. देव सांगता तुमी वसा आनी हांवें बसायिल्लो तो गांव तुमच्या स्वाधीन करा म्हूण सांगून ते स्वाधीन करच्या खातीर तांकां झुजोंक पडलें. ओके, झुजोंक पडलें म्हणलें आमी पळयता. सो सबार उदाहरणां आमी पळयलीं. आज एका रायाच्या जिवितांत आनी 2 उदाहरणां म्हाका पळोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार देव सांगता आसतना आनी सांगता नातले जाल्यार कितें जाता म्हणलें पळोवचे खातीर. आनी हो राय जावन आसा जुदा इज्रायल आनी जुदा 2 वांटे जाल्ले आमी पळयता उपरांत. राय ते किंगडम्स डिवायडेड ते जातात उपरांत कित्याक म्हळ्यार देवाच्या वाटेनी सकयल चलनात. थोडे राय देवाचें मुखामळ सोदूंक ते आशेतात देवाच्या वाटेनी चलोवंक ते आशेतात. दाविदान देवाचें मुखामळ कशें सोदल्लें त्या परी म्हूण बायबलांत सबार फावटी पळयता आमी तशें म्हणचें या ताच्या बापायन कशें देवाचें मुखामळ सोदलें त्या परींच ताणें केलें आनी एक बरो राय जावन देवाक भिवचो राय जावन तो चल्लो म्हणलें आमी पळयता. आनी हांगासर आमी पळयत आज उदाहरण पळोवचें जुदा कुळयेचो तो राय आसा म्हणलो राय आनी तांतले 2 उदाहरणां क्विकली आमी आज पळयता. एक कडेन ताणें देवा कडेन विचारचें आमी पळयता आनी एक कडेन तो विचार नासतना तो निर्धार घेवचें आमी पळयता. ओके, 14व्या अध्यायांत 9 तावन 14 हांव पळोवंक आशेतां. सो इथियोपियागार ते झुजाक येतात आसा राया कडेन. इथियोपियागार आपल्या 10 लाख सैनिकां सोबे आनी 3000 रथां सोबे तांचे विरोध झुजाक देवलो इथियोपियागार जेरा. ओके, आनी तो मारेशा पर्यंत आयलो. आसा ताचे विरोध झुजोंक भायर सरलो आसा राय आनी तो मारेशा लागीं जेफाताच्या फाल्क्यांत आपलें सैन मांडून आयतो रावलो. हे हांगासर करेक्ट उतरां ती आयल्यांत गी म्हाका कळीत ना ॲपांत हांव वाचता हांव सुलाभ जावचे खातीर. आसान त्या वेळार आपल्या सर्वेस्परा आपल्या देवाक उलो मारलो आनी म्हळें सर्वेस्परा तूं कुमोक करतना संख्या वा सकत लेखिनाय. कितें तो कुमोक करतना म्हळ्यार तूं कुमोक करतना देवा सर्वेस्परा तूं कुमोक करता आसतना तूं संक पळयनाय तूं बोळ सकत पळयनाय. सर्वेस्पर आमचे देवा आमचे कुमके कित्याक आमी तुजेर विश्वासता आनी तुज्या नांवान ह्या विशाल जम्या विरोध झुजोंक आयल्या. सर्वेस्परा तूं सामसो देव मनशा सक्तेक तुजेर जैत व्हरूंक दिनाका. ओके, आनी ते मागणें करता आनी सर्वेस्परान इथियोपियागारांक आसा आनी जुदाच्या लोकां मुखार सोलविले आनी ते पळोवन धांवले. कोणें सोलविले?
सोरेस्परान झुजाक कोण गेले हे गेले तांणी झूज मांडलेंगी तांचे सैन तलवारी आनी पुरा उखल्लेंगी वय खंडीत तांणी केले. ओके. सो आसन आनी ताचे सोबे आसलेल्या सैनिकांनी तांकां गेरार पर्यंत धांवडावन व्हेले आनी इथियोपिया मदले इतले सैनीक मेले की तांचे मदें कोणूच सुवानसोन उरलो ना. सोरेस्परा आनी ताच्या सैना मुखार ते धरणीक शेवटले. आसाच्या सैनिकांनी जायती लूट व्हेली. ओके. सो 14 नुसार आमी वाचयेत त्या विशयांत आसा. उपरांत आमी 16व्या अध्यायाक आमी वचन जाल्यार थंयसर आनी एक घडटा. ओके. आनी एक घडटा. आतां डिवायडेड किंगडम आमी सांगलें. इस्रायल आनी जुदा विंगड जातात आनी इस्रायल राया मदें आनी जुदाच्या राया मदें थोडे फावटी तांकां एनिमिटी या ते एकामेकाक विरोधी जावन दुस्मान म्हणले बरी ते झुजचें आमी पळयता. ओके. आसाच्या राजवटेच्या 36व्या वर्सा इस्रायल असो राय हें 16व्या अध्यायांत आमी वाचता. इस्रायल असो राय बाशा जुदा विरोध झुजाक देवलो आनी जुदाच्या राया आसाची वाट बंद करचे खातीर ताणें रामा भद्र केलें. तेन्ना आसान सुरेस्पराच्या मंदिराच्या आनी रावळेराच्या भांडारांतलें रुपें आनी भांगर काडलें आनी तें दमास्कांत वस्ती करून आसलेल्या आरामाच्या राया बेनहदादाक धाडून दिलें आनी ताका हो संदेश दिलो. म्हज्या आनी तुजे मदें म्हज्या बापाय आनी तुज्या बापाय मदें एक सल्लो करुया. हांवें तुका रुपें आनी भांगर धाडून दिला. इस्रायलाच्या राया भाशान मुजेतावन पयस सरचे खातीर तुवें ताचे कडेन केल्लो सल्लो मोड. बेनहदादान आसाचें उतर आयकलें. ताणें आपल्या सेनाधिपतीक इस्रायलाच्या शहरां विरोध झुजोंक धाडलें. तांणी इयोन, दान, आबेलमाईम आनी नाफ्तालीचीं सगळीं कोठारांचीं शारां स्वाधीन केलीं. बाशाक ही खबर मेळटच ताणें रामा भद्र करूंक हातीन घेतिल्लें काम सोडलें. तेन्ना आसरायान जुदाच्या सगळ्या लोकांक आनी आपोवन तांचे कडल्यान बाशान रामा भद्र करूंक आनी उपयोग केल्ले फातर आनी रुकाड थंय तावन व्हरूंक लायले आनी ते फातर आनी ते रुकाड वापरून ताणें गेबा आनी मिस्पा भद्र केली. ओके. आतां देवातावन ताका संदेश येता. सो 14व्या अध्यायांत आमी पळयलें ताणें देवाचें मुखामळ सोदलें. देवाचेर तो पातयेलो. देव ताचे खातीर झुजोवंक ताचें मुखामळ तो सोदी लागलो. पूण हांगासर ताणें कितें केलें ताचो वैरी जावन आसलेल्या राया कडेन तो संध्यान सल्लो करूंक भायर सरलो. ओके. इस्रायल आनी जुदा मदें ते एक एकवट आसा जंय आसलो. ओके. पूण तशें जावना. इस्रायल जुदा विरोध झुजोवंक आयलो. इस्रायलचो राय आनी त्या वेळाचेर आसा जुदाचो राय कितें करता पयलेंचे बरी देवा सरशीन तो मागोवंक वचना. बगार त्या देवाच्या भांडारांतल्यान तो रुपें आनी भांगर तो व्हरून ह्या रायाक आसिरियाच्या रायाक ओके सॉरी तो व्हरून बेनहदादाच्या त्या रायाक तो व्हरून दिता. ओके. सिरियाच्या रायाक. ओके. सो तेन्ना दर्शी प्रॉफेट हानानी जुदाच्या राया सरशी राया आसा सरशी आयलो आनी ताका म्हणलो तुवें आरामाच्या रायाचेर पातयेनी दवरली देखून आनी सरस्परा देवाचेर पातयेनी दवरली नाय देखून आरामाच्या रायाचें सैन तुज्या हातांत पडनासतना निसरून गेलें. ओके. पयलें आमी पळयता तांचे मदें झूज जावचें आनी तांकां सलोवचें विशांत रायांनी प्रवाद्या कडच्यान येवचें प्रवाद्यान तांकां कितें करूंक ते स्ट्रॅटजी सांगून दिवची हें सगळें आमी पळयलां आनी ते वैरी जावन आसले तांकां तुज्या हातांत पडचें तें निसरून गेलें कित्याक तुवें सल्लो केलाय म्हणून सांगता. सो इथियोपिया कडेन आनी लिबिया कडेन एक व्हड सैन रथ आनी घोडेसवार नातले तरी तुवें सोरेस्पराचेर पातयेनी दवरली देखून तांणी तांकां तुजे अधीन केलें. कोणा घरांक कोणा 14व्या अध्यायांत कितें सांगिल्लें तें वो प्रवादी ह्या रायाक उडासा काडटा. तुवें त्या दळा तुवें केलें अच्छा की व्हडलें सैन तांचे कडेन नातलें गी त्या दळा केल्लें बरी तूं कित्याक देवा सरशीन येवंक नाय. आमी सबार पोटी आमच्या जिवितांनी तशेंच करता हांव कोणा थोडे फावटी देवा सरशीन वता ताची कुमक विसरता थोडे फावटी आमी मनशा सरशीन वता थोडे फावटी वचोंक नजो जाल्ल्या मनशा सरशीन वता सहाय घेता देवा सरशीन आमी वचना. सो
उपरांत नव्या अध्यायांत आमी केदाळे खोट करचें तें वचन हांगासर आसा. आसराया कडेन देवान सांगचें तें कितें देवाचें उतार थंयसर सांगता. आपल्या सगळ्या काळजान सर्वस्पराक विश्वासी रावतल्यांक आदार दिवचे खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट करून दिता. आनी ह्या विशयांत तुवें एका पिशा परी केलें देखून आस्तावन तुका झुजां आसतलीं. आनी आसाक दर्शिचो राग आयलो आनी ताका कोड्यांनी बंदन घालो आनी भायर ताणें लोकां मदल्या थोड्यांक ताणें दग्ध दिलें. ओके, एका वेळार तो देवाक भियेवन देवाची खुशी करूंक तो सोदतालो. आतां हांगासर ताणें सूख केल्ली दाखोवन दिल्लें त्या जाल्यार देवाची फाटीं परतोवच्या बदलाक, देवाचें मुखामळ सोदच्या बदलाक, कालतो जावन बॉक्सांनी मागच्या बदलाक तो कितें करता, देवाचें उतार हाडिल्ल्या त्या मनशाक तो बंदन घालता म्हणल्यार आमी पळयता. ओके, उपरांत ताचें अंती तें तितलें ही स्टार्टेड वेल परतून आमी पळोवचें जाल्यार तो बऱ्या रितीन ताणें आरंभ केलो, पूण ताचो अंत तितलो बरो जालो ना. कित्याक आपले राजवटकेच्या 39व्या वर्सा आसाच्या पांयांक पिडा लागली आनी ती कठीण जाली, पूण आपल्या पिड्यांत ताणें सोरस्पराक सोदलो ना. आमी पळयता ताचें काळीज कित्याक दारूण जालें आनी ताणें सोदलें ना. बगार वयसांची कुमोक ताणें सोदली. देवाचें मुखामळ सोदलें जाल्यार, देवाक सोदलें जाल्यार, देवाच्या अधीन तो गेल्लो जाल्यार ताचें काळीज ते दीस भोवशा त्या प्रवाद्यान तें उतार हाडलें ताल्यार कठीण जाल्लें तें. देवाचें उतार घेनातलें तें, देवाक भियोंक वचनातलें तें, ताका भोव म्हारग पडलें म्हणून आमी पळयता. आनी तो त्या थंयसर मरचें आमी पळयता. ओके, सो कितें आमी हातूंत शिकता, आमी देवा सांगता देव आसता आसतना आमी केदाळे जिखोवंक आमी शकता. देव आसतना सांगता आसतना आमी झुजोंक आसल्यार देव आमचे हात बळवंत करता. एक स्क्रिप्चर आसा, आय एम फॉरगेटींग, साम सांत कालच्या दिसा आमी तें परत आयकलें, साम 145 खंयी या. आनी दुसरे कडेन तें कोट केलां दाविदान म्हणचें तो ही ट्रेन्स माय हँड्स फॉर वॉरफेअर. आमी साम 144 आमी तें पळयता. ओके, आमी पयलें झुजा विशांत पास्टर रॉकान ती स्टडी काडटना त्या उतार सबार पोटी ताणें कोट केल्लें म्हाका उडासाक येता. आनी हे उतार कितें सांगता, तो सर्वेस्पर म्हजे हात तो तरबेत करता झुजा खातीर, आनी म्हजी बोटां ते झुजाच्या आयुधां ती बऱ्यान ते उपयोग करचे खातीर आनी जैत हांवें व्हरचे खातीर तो म्हाका तरबेत करता म्हूण समज. सो देव आमचे सांगता आसता. जर तो आमकां तरबेत करता, आमचे हात तो बळिश्ट करता, आमची बोटां तो तरबेत करता, तर कित्या खातीर? झुजा खातीर. सो आमी कितें करूंक आसा तें करूंक आसा, तें आमी उडास दवरूंक जाय. ओके, सो विदाउट गॉड देर इज नो विक्ट्री. देवाक आमी खुशी करता जाल्यार, आमच्यात बोळाचेर, आमच्यात जाणवायाचेर आमी वनवून रावता जाल्यार आमकां थंयसर जैत मेळची ती साथ देता उणी आमी करता. आनी जर आमकां कितें जीक मेळ्ळी म्हणून आमी त्या एका हंताचेर पावता जाल्यार आमच्यात गर्वाक कारण जाता. आमी देवातावन पयस वचोंक सुरू करता जावयात आसान केल्लें बरी. ओके, सो आनी एक ह्या विशयांत एक उदाहरण आमी पळोवया. नंबर्स गणतीचें पुस्तक. ओके, तातूंत आमी 14व्या अध्यायांत आमकां सबारांक कळीत आसतलें, पूण उडासा काडचे खातीर. ओके, तें कळीत ना म्हणच्या खातीर न्ही, आनी तो कळीत आसल्या संगतीत हांव लिसांवां कितें आमी थोडे फावटी विसरता, तीं लिसांवां आमी उडासा काडचे खातीर. सो 14व्या अध्यायांत 36 to 45 आमी पळयता. ताचें बॅकग्रावंड आमी पळोवचें जाल्यार मोइजेन त्या गुडाचार्यांक थंयसर धाडिल्लें आमी पळयता. ते येतात, फाटीं आयिल्ले तक्षण ते एक 10 जण ती खबरेंत येवचे बरी आनी तांतू दुबाव येवचे बरी आनी लोक देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरनासतना देव कितें करता म्हूण सांगिल्लें तो करूंक सकना म्हणल्या त्या रितीन भियाक आनी देवाच्या विरोध ते गुणगुणोवंक सुरू करतात, उपराडटात आनी लोकांचें काळीज भियोवचें बरी करतात. आनी त्या वेळाचेर तांणी तशें करता आसतना
त्या तशें करता आसतना सकट लोक मोइजेच्या आनी जोशुआ आनी कालेबाच्या विरोध ते उठतात. ओके, विरोध ते उठतात आमी पळयता. तांकां फातरांव कितें चिंततात म्हणल्यार आमी पळयता. आनी त्या वेळाचेर देवाचो क्रोध ह्या लोकां विरोध तो उरता. 12 जाणां पैकी जोशुआ आनी कालेब मात्र 2 जण ते लिडर्स ते देवान सांगिल्लें उतरां सांगता भावार्थ ते हाडतात, धैर्य ते हाडतात आनी सांगतात देवान कितें सांगलां गी तें करूंक देव तो करता आनी आमच्या हातांत वो प्रदेश आमच्या हातांत दिता. तांचे कितले बळिश्ट म्हूण दिसल्यार तांकां आमचे विरोध जैत तांकां मेळना म्हणून ते तांकां धैर्य दिता आसतना सक्कड कितें करतात, ह्या 10 जाणांचे उतरां आयकून ते मोइजे विरोध आनी जोशुआ कालेबा विरोध ते गुंतात. त्या वेळाचेर देव कितें करता म्हणल्यार आमी पळयता. ओके, 36 वचनांत आमी अशें वाचता. देशाची कबार काडूंक मोइजेन धाडिल्ले मनीस फाटीं आयल्या उपरांत तांणी त्या देशा वितांत वायट उलोवन लोकांना सरस्परा विरोध शीण उलयसो तांकां उसांबळ केली देखून देवा विशांत वायट उलयलेल्या त्या मनशांक सरस्परान जीवशी मारले आनी ते मरण पडले. ओके, ही प्लेग्ड देम इंग्लिशांत आमी पळयता. कितें म्हणटा थंय सावन ते these very men who brought the evil report about the land died by the plague before the Lord. Okay, the plague to word I wanted to read that ते सांगूंक म्हाका जाय आसलें. सो हांगासर कितें आमी पळयता ते सक्कड ते थंयसर मरतात, उसां जीवशी मारले आनी ते मरण पडले. पूण देशाची खबर काडून गेल्ल्या पैकी नूनाचो पूत जोशुआ आनी जेफुनेचो पूत कालेब वाचून उरले. आनी देव मुखार कितें म्हणटा, मोइजेन ही उतरां लोकांक सांगलीं आनी ते त्या देव कितें सांगता, देवान सांगिल्लीं उतरां थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. त्याच चॅप्टरांत आमी पयलें इतलें कशें पयलें हे 36च्या पयलें आमी वाचचें जाल्यार देव तांकां सांगता तुमी सांगिल्लें बरें तुमच्या तोंडांतल्यान कशीं उतरां आयलीं, कितें उतरां तांच्या तोंडांतल्यान आयलीं. तांणी म्हळें आमकां कित्याक ह्या मरुभुमीक ह्या अरण्याक तुवें हाडून आयलें, देवान आमकां कित्याक हाडलें, तुवें कित्याक आमकां हाडून आयलो, आमकां जीवशी मारूंक गी, आमच्या भुरग्यांक जीवशी मारूंक गी, तांणी मरोंक गी म्हूण सांगून. आनी देव तांकां सांगता तुमी कितें म्हळें गी तशेंच हांव करता, पूण तुमचीं भुरगीं तशीं जावची नात. तुमी सकड अरण्यांत नाश जावन तुमी मरतल्यात. 40 दीस तुमी ती गुडाचार करूंक गेल्ल्यात आनी थंय तावन ही वायट खबर तुमी हाडिल्ल्या खातीर 40 दिसांक एका दिसाक एका वर्सा लेखान 40 वर्सां तुमी अरण्यांत तुमी भोंवतल्यात. आनी त्या 40 वर्सांच्या अकरेक तुमचे पैकी 20 वर्सां तावन चड आसले हर एकलो मरण पावतल्यात, पूण तुमची भुरगीं मात्र त्या बसायल्ल्या गांवाक प्रवेश घेतली म्हणून सांगतात. ही उतरां आयकल्ल्या क्षण आनी 10 जण मेल्ले पळोवन हें सकट पळोवन मोइजेन ही उतरां लोकांक सांगली आनी लोकांक व्हड सुरसुरे भोगले. देखून ती कितें करतात तांचें आतां कितें करतात 40व्या वचनांत आमी वाचता. ती सकाळीं फुडें उठली आनी दोंगराळ प्रदेशाचे वाटेक लागली. म्हणून पळया सरस्परान सांगिल्ल्या देशाक वचोंक आमी आयतीं जाल्या आमी खरेंच पताक केलां. ओके, ती आयतीं जातात. आतां देवान सांगलें तुमी मरतल्यात, तुमी म्हाका विरोध गेल्यात, तुमी दुबाव केलो, तुमी उपराटल्यात, देखून तुमकां तो बसायल्लो गांव प्रवेश जावंक ना म्हूण. आनी ते 10 जण मेल्ले तक्षणांचे हे सुरसुरतात आनी म्हणटात आमी आतां वेता वी वील त्या दोंगराळ प्रदेशाक आमी धाड घालता आनी तो आमच्या स्वाधीन करता म्हूण सांगून. पूण मोइजेन म्हळें तुमी सरस्पराक कित्याक अविधेय जातात, हें निर्फळ जातलें. आतां कित्याक अविधेय जातात, ताणें वच म्हणटना तुमी वचनात, पूण तुमकां शिक्षा मेळ्ळे ताळा तुमचे लिडर्स मेल्ले त्या दळा तुमी वचोंक वेता म्हणटात. पूण देव तुमचे सांगात आतां ना म्हूण सांगतात. वयर वचनाकात कित्याक सरस्पर तुमचे समेन ना, तुमच्या दुस्मनाच्या हातांत सोलवो नाकात. थंय आमालेकीत आनी कानानगर तुमचे मुखार रावतले आनी तुमी तांचे तालवारीन मरतल्यात, कित्याक तुमी सरस्परांत पयस सरल्यात आनी सरस्पर तुमचे सोमें आसचो ना. जाल्यारय ती मुखार वतात. आमी 45व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार
ते हटान सोडून गेल्ले ते जाल्यार त्या देशांत वस्ती करून आसलेले अमालिकेत आनी कानानगार सकला देवले आनी तांणी तांकां सलवयलीं आनी ते होर्मा पर्यंत तांची पाठ धरून गेले. ओके, सो देव सांगता नातले ते जाल्यार आमच्या जैतांत आमच्या झुजांत आमकां जैत ना. प्रत्येक जावन देवाच्या उतराक विरोध आमी करता आसतना, ताणें सांगलें आमी आयकनासतना आमचेंच आमी करता आसतना, आमचें काळीज धारून करता आसतना ताच्या उतराक विधेय जायनातले ते जाल्यार ताणें ताच्या सेवकां मुखांत कितें तो सांगता तें ताका आमी अधीन जायना ते जाल्यार. ओके, सो देव ते जाल्यार आमकां जैत ते जाल्यार आमकां मेळचें ना म्हणलें आमी समजता. ओके, सो हांवें कोट केलें तें स्क्रिप्चर कितें, 1 can put 1,000 to flight and 2 can chase 10,000 म्हूण सांगून. ओके, तें सबार पोटी आमकां वाचूंक मेळटा, पूण आमी 10th उतार आतां पळोवया. ड्युट्रोनॉमी 32:29 to 30 आमी पळोवया. द्वितीनियम 32వ अध्याय, द्वितीनियम 32, ड्युट्रोनॉमी 32:29 to 30. येत कॉन्टेक्स्टांत कितें ते उपराटले, परतून ते उपराटतात आनी ते जाल्यार देवाचें उतार तांकां येता. देव कितें ते कसली एक शिक्षा तांकां राखून आसा म्हणलें पुरा सक्कड उलयत देव सांगता की तुमी झुजोन जैत वेल्लें तुमचेच तकी न्हय, तुमचे वयर म्हजो राग दाखोवन हांव सगळ्यांक एकच पोटी तुमकां नाश करतो आसलो, पूण तुमी बोंतोनी आसले. मोइजेन म्हणलें बरी देव तेंच उतार सांगता, बोंतोनी आसले चिंता ते जाल्यार कितें ते इस्रायलाचे दुस्मान तांचेर जैत व्हरता आसतना देव तांचे सांगता नातले वरवीं ते तांकां इस्रायलच्या लोकांक सोलवयतात आनी ताणें सोलवयता आसतना ते कितें चिंतात, तांच्या बोळान इस्रायलाक तांणी सोलवयलें म्हूण सांगून. देखून देव मस्त पुटी काकूळट दाखोवन तांकां तांच्या पक्षेन आसचो दुस्मानाक संपूर्ण तांकां नाश करूंक सोडनातलें आमी पळयता. ही रिमेंबर्स मर्सी इन द मिड्स्ट ऑफ जजमेंट. देवाच्या उतरांत एक कडेन सांगता ते जजमेंटाच्या मोदय तूं काकूळट दाखोवचो देव म्हूण सांगून. ओके, सो ते शिक्षा लायत आसतनाय ताची काकूळट थंयसर आसा, नाजाल्यार ताच्या मुखार कोणूच रावंक शकनात. सो 29 to 30 वाचचें जाल्यार देव ह्या लोकां विशयान, इस्रायलीच्या लोकां विशयान सांगता. बुद्धवंतकाय तांकां आसली तर घडलेल्यो गजाली तांकां समजत्यो, फुडें घडोवंक आसलेल्यो गजाली तांकां कळट्यो. जर तांच्या खडपान तांकां विकूंक नातलीं आनी सरस्पुरान तांकां पराधीन करूंक नातलीं तर एकलो मनीस हजारांक कशें हारयतो, चलवयतो. ओके, आनी 2 मनीस 10,000 कशें धांवडायते. पूण तांचें खडाप आमच्या खडपा परी न्हय, आमचेच दुस्मान हें वळखून घेतात. ओके, सो इतलें पुरो 29 एक्चुअली 29 आनी 30. ओके, सो कितें आमी पळयता, देवान तांकां सोडून देव तांचे सांगता आसता आसतना एकलो 1,000 धांवडावंक आनी 2 10,000 सांगता एकवटान ते आसता आसतना 10,000 धांवडावंक शकतात. पूण देव तांचे सांगता नासतना नातले जाल्यार ते दुस्माना मुखार पळोवन धांवतात म्हणलें आमी समजता. ओके, सो देखून परत आमकां एक उतार आमी समजूंक जाय जे सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेविल, ही वील फ्ली फ्रॉम यू. ओके, केदळा आमी देवाक अधीन जाता, देवाक शरणा येता, देवाक हाल जाता सक्कड रितीन. आमचे सर्व वाटो, आमची सर्व जाणवाय, आमचे सर्व हर एक चिंता, आमची योजना, आमची खुशी, आमची स्वप्नां, आमचो फुडार सगळी हर एक ताच्या हातांत आमी समर्पण दिवन ते जाल्यार आसता ताच्या अधीन आमी आसता आसतना, ताची खुशी आमी करते आसता आसतना आमी सैतानाक मुखार रावंक आमी शकतले हर एका जाग्याचेर आनी ताका सोलवंक आमी शकतले. ओके, जाकोबाच्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 7वें वचन तें सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेविल एंड ही वील फ्ली फ्रॉम यू म्हणून आमी पळयता. सो देवाचें राज म्हणटा आसतना ऑलवेज इट इज अ किंगडम वेर पीपल रेकग्नायज द अथॉरिटी ऑफ गॉड. देवाचे तो अधिकार, देवाचें तें सोमीपण खर एका संगतींत तो लोक तो वळखून घेता देवाच्या राजांत आसलो. आमी करता गी तशें, आमी हर एक फावटी करता गी वा म्हणटा एक, पूण जियेता दुसऱ्याच रितीन आमी करता गी तशें.
आनी सैतानाच्या राजाचो एक विशेष गूण एक कॅरेक्टरिस्टीक म्हळ्यार रेबेलियन. सैतानान फस्ट लुसिफरान तें रेबेलियन केलें आनी तो आतां दुसऱ्यांतय तें रेबेलियन हाडूंक तो प्रयत्न करता. ओके, संवसाराच्या लोकांच्या मदें रेबेलियन आसतात, सभ्यंत तो तशें आसा करूंक तो प्रयत्न करता. कित्याक त्या वेळार ताका एक फुटहोल्ड मेळटा देवाच्या लोकांच्या मोदेगात, सभेच्या मोदेगात, कुटुंबांच्या मोदेगात, वैयक्तीक लोकांच्या मोदेगात जर ताका एक फुटहोल्ड, ताका एक पांय दवरूंक, ताका एक इल्लेशें इडे मेळटा, ताका एक राज करूंक या ताची खुशी करूंक या देवाची खुशी आमी करिनातले बरी करूंक, त्या वेळार थंयसर आमकां सोलवून जाता. आमी तशें करन दुस्मना विरोध झुजोंक आमकां जायना म्हणलें आमी समजोंक जाय. आमी ते उतार वाचचें जाल्यार एफेजियन्स चॅप्टर 2 to 3 आमी पळयता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्याय 2 आनी 3 वचनांत एक तावन आमी वाचयत. त्या वेळार आमकां थंयसर अशें वाचूंक मेळटा. तुमच्या अपराधां आनी पथकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात, तो वळ तुमी हांगा कोंकणींत सारक्या जाग्याचेर इंग्लिशान आसले बरी सारक्या जाग्यांत आमकां वाचूंक मेळटा. तो वळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलून आसल्यात. केदळा तशें जावच्या पयलें, सोम्यान तुमकां उठोवच्या पयलें, अपराधान तावन तुमकां बोगसून तुमकां मेल्ल्यांतले उठोवच्या पयलें, अंतराळ वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतार मोस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी कल जावन चलतल्यात. कोणाक कल जावन? अंतराळ वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपतीक, ओके, म्हळ्यार सैतानाक, तशेंच देवाचें उतार मोस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक, देवाचें उतार मोस्तून चलतल्या, ताका अधीन जायनासतना चलतल्या त्या लोकांच्या आत्म्याचेर रास करता आसल्या ताका तुमी खाल जावन चलतल्यात. ओके, पयलें खाल जावन चलतल्यात. ओके, सो सेकेंड थर्ड आनी ती आमी वाचयत पूण तितलें इनफ. देवाच्या उतराक अधीन जायनात, देवाक खाल जायनातले. जर आमी देवाचे म्हणून आमी जर तशें जियेना जाल्यार देन वी आर गिवींग ए फूट होल्ड टू द रेबेलियस स्पिरीट. सैतानाक आमी एक अवकाश दिता म्हणलें जाल्यार, आनी तशें आसता आसतना आमी दुस्मनाच्या विरोध आमी झुजोंक जायना. जर एक इल्लेशें इडेन दिल्यार, इल्लेशें संगतींत आमी ताका अवकाश करून दिता, देवाच्या उतराक विरोध वेता, देवान सांगिल्ल्या संगतींक विधेय जावन चलना, देवान आमी करचें सूख म्हणून सांगता आसतना आमी आयकना ताच्या उतरांत. आमकां जाय जाल्लें मात्र घेता, आमकां पसंद जाल्लें आशिर्वादाचें उतार या मोगाचें उतार, कृपेचें उतार तें मात्र घेता. आमचें तावन रिसंटली कोण एक देवाचो सेवक आमचे कडेन उलयतना आतांच्या लोकांची एक संवय कितें जाल्या म्हणून तो सांगतालो. आनी तो कितें म्हणटा, देव म्हाका कितें दिता, देव म्हाका कितें दिता, देवातान म्हाका कितें मेळटा, त्या विशयांत मात्र लोक ह्या दिसांनी आयकोंक आशेता. देव म्हजे तावन कितें डिमांड करता, देव म्हजे तावन कितें अपेक्षिता, त्या विशयांत कोणी आयकोंक तयार ना. आनी जर आमी त्या विशयांत उलयता जाल्यार ते तशें उलयनातले कोण आसात तांकां सोदूंक चलतात. ती मात तेज्या पत्रांत तेंच आमी पळयतात. ते म्हणटात देव तांचेच खातीर रास करून घाल्यात. कोणाक? तांचे खान कोरजूंचे ते थांबोवचे तसले ते प्रिचर्स कोण आसात, गोडशें उलोवचें, केदाळे गोड उतरां मात्र उलोवचें, करेक्शन करनातले. सेकेंड तिमोथी 3:16 आमकां वाचूंक मेळटा. कितें? देवाचें उतार तें बेस्तावंक, तें बुदबाळ दिवंक, जागवण दिवंक, बेस्तावंक, तिदवूंक सगळा कितें गरजेचें म्हूण सांगून ओके तेंच करूंक आमी शकना जाल्यार आमी फकत आमचे थंय देव कितें अपेक्षिता आमचे जिणेंत तें आमी करून रावता जाल्यार आमी कितें करता, देवाचें उतार तसलें आमकां तिदवणी हाडटा आसतना आमी जर त्या तिदवण्याक वळख जायना, देवाच्या उतराच्या तिदवण्याक आमी वळख जायना, आमी त्या जाल्यार दुस्मनाक आमी अवकाश करिता. खंयच्या दुस्मनाक? ह्याच दुस्मनाक कोणा थंय रेबेलियन आसलें तर आमी आमची जिवीत परिक्षा करून पळोवंक जाय आमचे थंय ते रेबेलियसनेस ताका आमी अवकाश करून दिता. दुस्मनाक आमी
अवकाश कर दिता हांव तशें करता जाल्यार आमकां आमच्या जिवितांत खंयचे आत्मीक झूज येता गी तांतू आमकां जैत मेळचें असंभव आमीच असंभव करता आमीच आमचे विरोध कितें म्हणटात पांयाक कुराड मारता म्हणटात न्ही आमच्यात पांयाक आमी कुराड मारतात आमच्या झुजांत आमकांच मस आमचे बरी आमीच सोलवोंचे बरी आमी कारण जाता कुटुंबांत आमच्या जैत मेळनातले बरी आमी कारण जाता सभेंत आमकां जैत मेळनातले बरी आमी कारण जाता ओके जो आमच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 30व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार जेजून म्हणची ती उतरां आमी पळयता द रुलर ऑफ द वर्ल्ड इज कमींग अँड ही हॅज नथींग इन मी ओके ह्या संवसाराचो अधिपती तो येतय आसा पूण ताका म्हजें थंय कितेंच ना ओर ताचें म्हजें थंय कितेंच ना या ताका म्हजें थंय कितेंच इडे ना जेजू म्हणटा एका सोल्जराचें एका झुजाऱ्याचें जिवीत तशें आसूंक जाय आमचें मस्तपटी आसना म्हजें आसना म्हाका कळीत आसा आनी त्या दाळा सोलवणी थंयसर येवचें आमी पळयता आमच्या झुजांत दिसपडतें आमचें झूज आसा झूज तें रावना दिसपडतें आसा आमकां ताळण्यो येतात आमच्या स्वभावा प्रमाणे ताळण्यो येतात पूण त्यो ताळण्यो हाडटा दुस्मान आमचो आनी त्या ताळण्यांत आमी पोडाशें तो करता कित्याक आमी तयार नातले वरवीं आमी थोड्या त्या जाकोबाच्या पत्रांत सांगता केदाळा तुमचे ते खोट्यो आशा त्यो कितें जाता तुमकां व्हरून त्या एका ते गर्भी समोवचे बरी करतात आनी ते उपरांत ते वड जावन ते मरणाक कारण जातात म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत ते उतार आसा थंयसर तें सांगता तशें केदाळा देवाक विधेय आमी जायना ते आमच्या रक्तमासाच्या वडण्यांक आमी बली जाता दुस्मनाक आमी इडेन दिता आनी त्या जाग्याचेर आसतना आमी झुजांत जैतेवन जावंक आमी सकना कितें आमी करूंक जाय त्या क्षणा आमी देवा सरशी फाटली देवाच्या सोम्याच्या रक्ताच्या त्या एका वाळापदा रावून ताका परत समर्पण कर ताका ताच्या सोमीपणाकाल अधीन जावन आमी परत आमची झुजाची मुस्तायकी नासून परत आमी ताचे सांगात रावूंक आमी तीर्मान करूंक जाय आनी त्या दाळा आमी परत झुजोंक आमी शकतले ओके आमी केदाळा तशें करूंक आमी सकना त्या सवयांक त्या आमच्या उलोवण्याक या आमी कितें पुरा कर्ण आयिल्लें सोंसून व्हेल्लें कितें पुरा आसा गी हेब्रावांक बरयल्या पत्रांत सांगता कितें एक आनी दुसऱ्या वचनांत आमकां सांगता ती धांव आमकां आसली ती बऱ्या तरान धांवचें कशें जेजूक तुमच्या भावार्थ तसो अरंभ आनी शेवट जावन आसता जेजूक पळयत तुमी धांवोंक जाय आनी तुमची धांव ती स्थगीत करच्याक तुमकां धांवोंक साध्य जायनातले बरी तुमकां ती बांदून घालच्या तुमकां तें दर्ण दवरच्या तुमकां धांवनाशें करच्या तुमची धांव रावचें बरी करच्या धांव ती कश्टांची जावच्या हर एक त्या अडचणेक त्या वजनाक एवरी वेट आनी एवरी सीन दॅट एंड स्नेर्स तुका ते एक बांदून दवरच्या गुलाम करच्या त्या हर एक त्या पातकाक तुवें ते पयस करून तुवें धांवोंक आसा म्हणून आमकां सांगता जर आमी तशें करना परत आमी ते आमी आमकां देवाची कृपा आसा देव काकूळदार म्हणून आमी ऑफकोर्स आमी ते उडास दवरूंक आसा नाजाल्यार आमकां देवा सरशी फाटी येवंक जायना पूण तें एक्सक्यूज करून आमी जर सवयेच्या पातकांनी आमी मुखार येता जाल्यार एक दीस कितें जाता आमकां आमी सामसाव ताच्या वैरी कडेन सोलवल्लो कसो म्हणून आमी पळयता एक बळिश्ट दुस्मनाक एक भियाचें एक कंपनी हाडचें तसलो एक देवाचो प्रवादी तो जावन आसलो ओके तो आयलो म्हणल्यार दुस्मनाक सोलवणी म्हणलें तें स्वस्थ जाल्लें पूण तो कितें करता देवाचे ते अभिशेक ताचेर आसुल्लो देवान ताका खंयच्या खातीर नम्य आसलेलो तो पर्पज आनी हर एक तो एका घडये त्या कुशलाय त्या कुडीच्या कुशलाय खातीर तो विसरता आमचें थंय तशें जाता गी आनी तशें जाल्ले वरवीं ही लॉस्ट इज आयसायट ताचे दोळे ते कुड्डे जाले ओके ही दिलायलाच्या उचक्यार तो न्हिदले त्या जाळा तो न्हिदोन पडलो
तो न्हिदोन पडलो ओके एक सांगणे आसा केदाळा मनीस न्हिदोन पडटा की ताका तेदाळा तो सलवता म्हणून सांगू ओके आमी जर जागृत रावन हांव न्हिदोन पडटा जाल्यार आमच्या अस्कतकायांत आमी न्हिदोन पडटा जाल्यार देवाची कुशेन तावन या आमी अजागृतकायान न्हिदोन पडटा जाल्यार तेदाळा कितें जाता दुस्मनाक जैत मेळटा म्हणून सांगून आमी पळयता सो समसावाचे दोळे गेले आनी ताचे उपरांत तो सलवलो आमी पळयता ओके सो दावीद न्हिदोन पडलो केदाळा राय ते झुजाक गेल्ले त्या 2 सॅम्युएल चॅप्टर 11 आमी पळोवचें जाल्यार बादशिबा सांगता तो पातकांत पडच्या त्या वेळाचेर ते अरंबाचें वचनां आमकां तशें वाचूंक मेळटात राय झुजाक वेच्या त्या वेळाचेर वो कितें वो वसोंक ना ताच्या झुजाऱ्यांक तो जोबाच्या हाताखाल तो धाडटा आनी तो थंय न्हिदोन पडटा ताची जबाबदारी तो करिना आनी तो त्या तसल्या वेळाचेर तो न्हिदोन पडिल्ल्या वेळाचेर वा जागृत नातल्ल्या वेळाचेर ह्या कुशलाच्या त्या एका आळसायच्या वेळाचेर तो पळयता आनी पातकांत पडटा म्हणलें आमी पळयता आनी ताचे वरवीं कितें सक्कड ताच्या कुटुंबांत देसवट जाली ताणें खंयच्या संगतींनी पाशार जायचें पडलें ताचो पूतूच ताचे विरोध उठलो हर एक आमी पळयता आनी कितें पुरा अनिस्कळ पातकां ताच्या कुटुंबांत ती आयली म्हणलें आमी पळयता ओके आमी दुसरें उडासा काडचें जाल्यार जेजू ताच्या शिसांक सांगता तुमी ताळण्यान सांपडना जावच्याक तुमी जागृत रावा जागे रावा आनी मागणें करा ते मागण्यान सलवले जाल्यार ते पातकांत पडचें आमी पळयता उपरांत पेद्रूय नेगार करचें आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार ते जागृत नातले ते न्हिदेच्या त्या आमालाचेर ते आसले या कितें करूंक आसलें तें करच्यांत ते सलवले कितें करच्यांत आदल्या बायबल स्टडींत तें आमी ऑलरेडी पळयल्लें तें उतार परतून तें एक उडासाक वाडटा तो दावीद असो एकलो लिडर एकलो झुजारी तो कसो झुजता म्हूण आमी आदल्या बायबल स्टडींत पळयलें तो झुजता आसतना सक्कड ते पयस धांवोंक सुरू जाले पूण वो थंय तांच्या मोदेगात तो घट्ट रावलो आनी ताच्या हाताक ती तालवार अंटली म्हणले बरी तो धरून तो रावलो द स्वॉर्ड स्टक टू हीज हँड एंड ही फॉट म्हणून आमी पळयता ओके सो त्या तसल्या एका संगती वरवीं मात्र आमकां सबारपोटी आमकां झुजांत जैत मेळचें आमी पळयता तें 2 सॅम्युएल चॅप्टर 23 वर्स 10 आमी वाचलें जावन आसा आनी तो थंयसर झुजल्ले वरवीं देवान व्हड एक जैत तांकां मेळशें केलें आनी ताचें तें तिरासान पळोवन ताचें तें पर्सुवेरन्स पळोवन हेरय थंयसर येतात देखून थोडे फावटी आमकां झुजोंक जायना तसले वेळ आमकां भोगता आमकां पुरासन जाल्ले बरी भोगता आमकां कांयच करूंक जायना आमकां न्हीद येता ते भोगता थोडे फावटी जावयेत तो वेळ जावन आसा देवान आमकां तयार करूंक सांगचो झूज आसा त्या झुजा खातीर तयाराय कर आमी तो सबारपोटी सोलवता ओके सो त्या बसयल्लो गांव स्वाधीन करूंक तांणी झुजोंक आसलें आमकां देवान कितें सक्कड बसयलां आमकां वैयक्तीक रितीन सेवकांक जावेत आमकां आवय बापायक जावेत देवाचे मुखामळ सोदतेल्यांक जावेत वर्ती आशा आसल्यांक जावेत ह्या शहरा खातीर मागतेल्यांक जावेत सभे खातीर मागतेल्यांक जावेत आपल्या भुरग्यां खातीर मागतेल्यांक जावेत देवान एक उतार दिला जाल्यार एक बसावणें दिलां जाल्यार ते बसावणें जारयेक येवच्या खातीर आमकां झुजाचें पडटा आमी झुजा जाय मागण्यांत आमी झुजा जाय हेर कितें आमी झुजा जाय हर एका संगते खातीर देवाचें दर्शन तें नीज जावचे खातीर आत्मे बाचाव जावचे खातीर पिडा गूण जावचे खातीर हाचे खातीर सक्कडा खातीर आमी झुजा जाय हें सक्कड नीज जाय नातले बरी दुस्मान आमचे कडेन झुजतलो आमचे थंय दुबाव तो हाडटलो ओके दुबाव मरिफात हें देवान सांगलें गी तुका
तर कित्याक जायना म्हूण सांगून तसले थोडे पटी दुबाव हे मस्त ते पातावन म्हूण तें आसा आमी तें केदळा जावचें उज्जीवना विशयान जावयेत या हेर खंयचेय संगते विशयान जावयेत आमी राखले ताळे थोडे पटी आमकां तिरासन आमकां जायना ते दळाई ताचे सन्निधेक येवन देवा तूं विश्वासी देव जावन आसाय तूं बासवण्याक पाळसो देव तूं जावन आसाय म्हज्या काळोखान तुमचो उजवाड हो काळोख चड इल्लोसो लांब जाल्ले बरी म्हाका बगता तुवें तुजो उजवाड म्हजे थंय फांकय तुज्या आत्म्याचे उदकांत हांव जिवन म्हाका परत बोळवंत कर म्हजे हात तूं तरबेत करता म्हणटा तुजें उतर दाविदान सांगिल्लें बरी म्हाका तूं आनीक तरबेत कर तिरासनांत रावचे खातीर आनी दुसऱ्यां खातीर हांवें झुजचे खातीर म्हाका तूं साध्य कर म्हज्या कुटुंबाच्या साल्वसावा खातीर कुटुंबांतल्या कोण तुका वळखून जाण जावन गी तांचे खातीर म्हाका आणकी झुजोंक म्हाका तूं साध्य कर त्या कोणे तांच्यो मोती तांचे दोळे ते कुड्डेपणांत धांकून दवरल्यात की ताचे विरोध झुजोंक ते म्हाका तूं साध्य कर तर आमी उडास दवरी जंय आमकां झुजनासतना जैत मेळोवंक आमी सबार जण आशेता ओके आमकां झूज म्हळ्यार वी डोंट लायक बाय नेचर मस्त जाणा ओके थोडे फावटी कन्फ्रंटेशन करचें गरज पडले जाल्यार आमी कन्फ्रंटेशन करूंक जायना आमकां आमी फाटीं घालता आपापलींचें तें समाज जाता म्हूण तशेंच ह्या आत्मीक झुजा विशयान ती आमी थोडे फावटी चिंतता कितें तें आमी झुजाचें म्हूण कांय ना हांवें करीचें म्हूण कांय ना देवान बाचावी दिवची गूण करचे देवान पूण तुका कितें करूंक आपयलां तें तूं करनातल्यार तें झुजांत जैत तूं पळोवंक शकचो नाय देखून आमी सुवार्ता दिवंक भियेशें दुसऱ्यांत हांव ती बेस्तावणी येशें आमकां कितें करूंक देवान आपयलां गी तें करूंक आमी फाटीं सरचें कावजेनी बें लज थोडे फावटी तें सकड येशें तो करता हें जावन आसा आत्मीक झूज आमचें दर्शन आमी मुखार दवरून जाल्यार आमकां कळटा आमचें आत्मीक झूज कितें आसा आमी कित्याक थोडे संगती आमी करूंक फाटीं सरता कित्याक म्हळ्यार आमकां थोडे फावटी आमकां जायना म्हूण आमी चिंतता त्या इस्रायलच्या त्या 10 गुडाचार्यांनी चिंतले बरी आमी चिंतता आमकां हें जायना आमचे मुखार आसलें तें मस्त व्हड तांकां तें अरंभ जावच्या पयलें तांकां दिसलें तांचें तें स्वाधीन करचें अरंभ जावच्या पयलें तें भियेलें फकत दोगांक सोन तांचे सांगात देव आसा म्हणलें तें विसरलें आमी तर आमकां तें सोवयेन परतून तें बेस्तावणेचें उतरां येशें करन परत येशें करन आमी फाटीं सराशें दुस्मान आमकां करूंक आशेता आमकां बियाचे गुलाम जावन रावोंक तो करूंक आशेता आमकां दुबावाचे गुलाम जावन उरोवंक तो आशेता येदोळ पर्यंत अशें आसलें तें आनी मुखार बदलचें बरी ना येदोळ पर्यंत ही पिडा म्हाका आसा ती आनी बदलचें बरी ना येदोळ पर्यंत कांयच जावना म्हज्या मागण्या वरवीं आनी तें जावचें बरी ना तसलें चिंतना आमकां थोडे फावटी येतात सगळें ही सैतानान आमचें तें घालचें भावार्थान आमी देवाक आमी रावोंक आनी तें जाता म्हणसर आमी झुजतले म्हणलें आमचें तें एक समर्पण आमच्या शहरांत देवाची महिमा पळोवचे खातीर आमच्या कुटुंबांत देवाची महिमा पळोवचे खातीर आमच्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत देवाचो उद्देश जारी जावचे खातीर जर आमी झुजना जर आवयो झुजनात जर बापूय झुजनात तर कितें मस्त पटी आमी तें पळोवंक कसो वता ओके सो आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां हर एकल्याक जबाबदारी आसा आमच्या कुटुंबाच्या झुजांत हर एकल्याक जबाबदारी आसा पूण कुटुंबाच्या वडिलांक चड जबाबदारी वडिलांक दादल्याक चड जबाबदारी ती जावन आसा आनी स्त्रीयेक ताचे सांगाता रावन झुजोंक दादलो झुजनातल्यार तें झुजोंक ते एक हेल्पर जावन एक उत्तेजन हाडची स्त्री जावन आमी जावंक आसा सभेंत आमी झुजता आसतना एकामेकाक आमी उत्तेजन करन तें झुजचे खातीर देवाची खुशी जारयेक हाडचे खातीर देवाचे राज हर एकल्याच्या जिवितांत ते येवचे बरी जावचे खातीर ती बूक आनी ताण हर एकल्याक ती येवचे बरी जावचे खातीर आमी करूंक जाय ओके आमी आखेर करूंक वेता आसतना हांव परत तें रेफिडिमांत मोइजे आरोन हूर आनी जोशुआ
ते सांगता मेळोन कशें झुजोंक गेले की तें उडासा काडूंक हांव आशेतां ओके. सो आमचे आत्मीक झूज आमी उडास दवरूंक जाय जाय त्या वेळाचेर आसले बरी तो प्रदेश स्वाधीन करन ज्यूशी मारन आनी सैनाक नाश करन तलवारीन आनी तशें करूंक न्ही. आमचें झूज तें बदलना. आमचें झूज देवाचें राज संवसारांत मनशाच्या काळजांत स्थापन करचे खातीर तें जावन आसा ओके. देवाचें राज म्हणटा आसतना देवाचें राज देवाचें सोमीपण देवाची वळख देव तो नीज देवाची वळख मनशाच्या काळजांत येयशें दोळे उक्ते जायशे तांणी निजा देवाचो मोग करिशें निजा देवाचो पाटलाव करिशें. फटकीरपणांत हांव फटकिऱ्या संगतींत हांव घडपांत हांव देवाच्या जाणवायेक विरोध आशिल्ल्या संगतींत हांव तांकां बचाव सांगचे खातीर तें आमी कितें करूंक आसा तीं तर्कां वितर्कां ती सकड ते कोस्त लावन घालचे खातीर स्वस्थता येवचे बरी त्या देवाच्या उतरांत सांगिल्लें तें धर्मच्या कृत्यांत कितें पुरो तांणी वचोन केलें गी तें परत सभेक तें मेळचे खातीर आमकां थोडे फावटी डेवल डिसिव्स अस थोडे फावटी तें मुग्धन जालां आतां तें पळोवंक मेळना म्हूण सांगून आतां आमी ताचे खातीर मागा जाय म्हूण ना म्हूण सांगून आमकां प्रख्यात करचे खातीर न्ही आमकां प्रख्यात जावचे खातीर न्ही पूण देव कोण तो नीज देव तो आसलो बदलनातलो देव जेजू मुखांत्र ताणें ताचो मोग आनी ताची सोडवण आज ती कळीत केल्ली ती दुसऱ्यांक कळीत जावचे खातीर ताका वळखुचे खातीर साध्य जावचे खातीर तें झूज आमचें दिंब्यांचेर पडोवन तें झूज थोडे फावटी हात वयर धरन आमचें तें झूज थोडे फावटी उपासांत रावन तें झूज थोडे फावटी निंदा येता आसतना तें सोंसून व्हरून तें थोडे फावटी दुबाव येता आसतना दुबावाच्या मदेगाती म्हजो देव तो विश्वासी म्हणलें उडास दवरून आपयलो तो विश्वासी म्हणलें उडास दवरून तें झूज आमी झुजोंक सो देवा खातीर आमी कितें करता कितें हर एक तें देवसाराच्या विरोध जावन आसा आनी तें देखून तें झूज जावन आसा. पिडेस्तां खातीर मागोवंक आमी वता आसतना तें झूज जावन आसा. सुवार्ता दिवंक येता आसतना तें झूज जावन आसा. मागणें करूंक आमी ती आशा हाडटा आसतनाय आमी तें झूज जावन आसा. देवाच्या उतरांत करेक्शन हाडटा आसतनाय तिदवणी हाडटा आसतनाय सूख दाखोवन दिता आसतनाय तें आत्मीक झूज जावन आसा. तें आमी सांगता मेळोन आमी देवाच्या उतराक अधीन जायनातल्यार आमी तें जिखोवंक जायना. लोकांची काळजां ती धरूंक जाते आसता. अरंभ सारक्या रितीन करन उपरांत आसा बरी आमी थोडे फावटी जाता. सावला बरी जाता हांव थोडे फावटी अरंभ बऱ्या तरान करन आखेर ती देवाक मेसवनातल्या रितीन. आज आमी पळयलें समसाव परत आमी पळयलें समसावाच्या जिवितांत धरलें बरी तशें जाता तशें जावंक आमकां नाका. देवाचें राज देवाची खुशी आमच्या जिवितांत चड आनी चड जावंक जाय. आमच्या कुटुंबांत जावंक जाय आमच्या मागण्या मुखांत जावंक जाय आमच्या सेवे मुखांत जावंक जाय. एक फळ दिनातली सेवा आमकां नाका फळ दिनातली सभा आमकां नाका. म्हाका हर एकल्यान तें फळ दिवचें देवा खातीर देवाच्या महिमे खातीर देवाचें काम जावचे खातीर ह्या शहराचेर प्रभाव घालचे खातीर आमी एक निर्धार करचे खातीर देवा म्हजे हात तूं तरबेत कर म्हजी जीब तूं तरबेत कर म्हजे चिंताप तूं तरबेत कर म्हजें काळीज तूं तरबेत कर म्हजी भोगणां तुज्या हातोटीन तूं घे आनी म्हाका तूं तरबेत कर. खऱ्या झुजाऱ्या बरी जैतवन झुजाऱ्या बरी गिदियोनाक तरबेत केल्ले बरी. गिदियोना सांगता रावलो देव तुमचो तो म्हजे सांगात आसूं. जोशुआ सांगता आसलो देव तुमचो तो म्हजे सांगात आसूं. देखून तुका तें चड आमी वळखून चड अधीन जावन तूं बदलनातलो देव म्हणलें तें जाणा आसूं म्हाका वसोंक तूं साध्य कर म्हाका वसोंक साध्य कर. आनी ह्या आत्मीक झुजांत फळ दिवचें जैत हाडचें तसलें तें मेळटा पर्यंत ताचें नांव एलियेजर म्हणून हांव चिंतता. तो तलवार घेवन रावल्लो तो दावीद आसूं 2 सॅम्युएल 23:10 ताचे बरी आमी रावोंक एकामेकाक तशें आमी रावोंक आनी
येस एलियाजर तो ताचे बरी आमी रावोंक जायशें एक समर्पण आनी एक कोटान आमी ते जिकोंक आमी सांगता रावन हांव जाल्यार सांगता झुजन हांव जाल्यार जेव्हा निस्सी म्हणलें तें पळोवंक तांकां साध्य जाता नासलें पूण ते पळोवंक शकले ते डिक्लेअर करूंक शकले आनी तसो देव तो बदलनातलो देव आमच्या सभेंत आमकां पळोवंक जावन दी चड आनी चड ताची महत् कार्यां हर एकांत जैत आमकां पळोवंक जावन दी आनी तशें जावचे खातीर आमी सांगता रावया सांगता मागया सांगता झुजया देवाच्या उतराक काल जावया आमकां लायक जाल्लें तें मात सोदून वचचें नाका बगार देव कितें सांगता हर एकाक आमी अधीन सा कालच्या दिसा एक संदेश आमकां आयकोंक मेळ्ळो आनी त्या संदेशांत थोड्यो संगती हांवें हांगासर कोट करूं त्या संगती विशयान तो सांगूंक लागलो आमकां देवान अज्ञातावन वळचें तसली एक सेवा चड आनी चड आमकां पळोवंक जावंक जाय जाणवाय न्ही उतराची जाणवाय आमकां मस्त पटी ते परत पळोवन वाचून बूक वाचून संदेश आयकोन सबार पटी आमकां कळीत आसा पूण आमकां तें हांगासर कळीत आसा पूण ते अनुभवांत देवाच्या आत्म्याची वर्ती सेवा ती उगडापणांत आमी उतार हाडटा आसतना काम जावचें पळोवंक आमी मागता आसतना काम जावचें पळोवंक प्रकटणांत आमी मूव जावचें पळोवंक दैरान आमी उलोवचें पळोवंक आनी अद्भुतां सद्याक घडचें पळोवंक पवित्र आत्म्याचें तें जावचें पासून आनी तें जायचें जाल्यार आमी झुजोंक आसा आमच्या तो दुबावा कडेन झुजोंक आसा सबार पोटी असो जाल्यार संगतीनी ते एक दुसऱ्यांक आसचो दुबाव ताचे कडेन नॉट टुडे मे बी सम अदर डे एनदर डे म्हणून आमी चिंता तशें आमी चिंता तशें जायनातलें आमी चड आनी चड देवा खातीर ह्या दिसांनी उपयोग जावच्या खातीर देव आमकां चलोवंक लागलो दीस स्क्रिप्चर इज फुलफिल्ड इन युअर हियरिंग टुडे म्हणून जेजून सांगलें वो हें उतार आयच्या दिसा तुमी आयकोन आसतनाच तें खरें जालें म्हणून जेजून सांगलें तशें जावं दी आमच्या जिवितांत आमकां बळवंत कर सोम्या आमी मागण्यान सोम्या मुखार येवया देव आमकां चलोवंक दी देव आमकां विशेश रितीन आमच्या जिवितांत काम करून दी आमकां बळवंत शिपाई जावन ताच्या रासांत जिखचे झुजान जिखचे एकामेका खातीर सभे खातीर कुटुंबा खातीर झुजान जिखचे घरांत कुटुंबांत दादल्या उपरांत स्त्रियो दादलो आनी स्त्री सांगता सभेंत कोणाक देवान नम्यार लागीं त्या लिडर्सांनी सेवकांनी सांगता विंगड न्ही आमी हातूं पळयल्लें बरें चड लिडर्सांनी सांगता विंगड न्ही कॉम्पिटिशन न्ही कॉम्प्लिमेंटींग आनी एकलें तें कितें उणेंपण आसलें तें हांव भरती करून दितां तें हांव भरती करून दिवं स्थानाक न्ही म्हाका पयलें स्थान मेळचे खातीर देवा तसलें एक भरती करून दिवचें कुडीचें तें एक सांदे जावन आमकां सैनांत एकामेकाक बळिश्ट करचें तसलें एक कर म्हणून आमचें मागणें जावन दी आयच्या दिसा त्या वेळा आमी चड आनी चड झुजां आमी जिखतले हांव देवा खातीर देवाच्या महिमे खातीर आनी त्या वेळा आमी सांगूंक शकतले हांव एकल्यान 1000 दोगांनी 10,000 कित्याक देव आमचे सांगता आसा जेव्हा निश्चय आमच्या सांगता आसा आमचे थंय बळवंत रितीन काम करचो तो आमचे मदें घाता आसा तो आमकां कृपा दिता तो आमकां बळ दिता तो आमकां उतार दिता तो ताच्या आत्म्या मुखांत आमचें थंय काम करता म्हणून आमी शकतले तर मागणें करया समर्पण करया मोगडा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्गां दिता आमचे कडेन तूं उलयताय उलोवचो देव तूं जावन आसाय आमच्या वचकतकाय तुज्या उजवाडांत त्यो आमी हाडटा सोम्या आमचे दुबाव आमचे भिरांत आमच्यो सलवण्यो सकट तुज्या उजवाडाक आमी हाडटा आनी तुजे कडेन आमी बॉक्सांनी मागता केदाळा आमी सोलवल्या खंयसर आमी सोलवल्या खंयसर आमी समर्पणांत रावंक सकोंक ना खंयसर आमी आसा बरी केला सोम्या थोडे फावटी हांवें तुजें मुखामळ सोदलां आनी थंयसर आमी जैत पळयलां
थोडे पोटी आमी तुजे मुखामळ स्वच्छ बदलाक आमचेर प्रेशर चड जाता आसतना तुजेर पातयेवच्या बदलाक आमी मनशाचेर पातयला आनी थोडे फावटी सूख मनशाचेर पातयला. तुज्या उतराक विरोध जावं बहिरंग तरान उलोवन हांव जावंक पुरो, पूण थोडे फावटी आमच्या त्या एका आमी कितें केलां गी त्या वरवीं आमी दाखोवन दिलां तुज्या की चड आमी दुसऱ्या संगतींचेर आमचो भरवोसो दवरला म्हूण आमकां तूं बक्षीस मेळ. तुज्या अधीन आमी जाता ह्या शहरा खातीर, ह्या सभे खातीर, आमच्या जिवितांत तुवें दवरिल्ल्या उद्देशा खातीर, आमच्या कुटुंबांत तुवें दवरिल्ल्या उद्देशा खातीर तुज्या अधीन आमी येता सगळ्या. तुवें आमचो स्वामी जेहोवा निस्सी, तूं आमकां जैत दिवंक झुजारी, आमच्या जैत असो बावटो तूं जावन आसा. आमच्या सबार झुजांनी आमी जैत पळयलां केदाळा तुजे सांगाता आमी रावन सांगाता एकवटान आमी झुजता आसतना मागण्यांत आमी रावता आसतना स्वामी आमकां चड जैतां पळोवंक जाय सांगाता रावन सांगाता मागणें कर, समर्पण कर आनी कितेंच दुस्मनाक इडेन दिनासतना तुवें म्हणलें बरी ह्या संवसाराचो अधिपती येता पूण ताका ताचें म्हणजे तें कितेंच चलना, म्हणजे तें कितेंच ताचें ना म्हूण सांग. स्वामी आमी तसलें एक जिवीत घेवन तसलें झुजारी जावंक आमकां तूं फावो साध्य कर, म्हाका तूं साध्य कर. म्हजे अस्खतकाय तूं जाणाय, आमच्या हर एकल्याचें अस्खतकाय तूं जाणाय. सोम्या तुजे रस दीस लावन ते हर एक ते सोवयाचें खंयची ती पथकां आसात जाल्यार सवयो आमकां आसात जाल्यार तुजें सांगता तुकाच पळोवन तुजी खुशी करच्यान तावन आमकां फाटीं दवरता जाल्यार ह्या सभेच्या सोलवणेक कारण जालां जाल्यार कुटुंबाच्या सोलवणेक कारण जाल्यार वैयक्तीक त्या झुजांत आमी सोलवता जाल्यार खंयसर तूं आमकां दाखयताय थंयसर आमी तुका अधीन जाता. स्वामी तूं आमकां बळवंत कर, आमचे हात तूं बळवंत कर, आमचो भावार्थ तूं बळवंत कर, आमकां तरबेत कर तुजे थंय रावन झुजोवंक. सोम्या तुका आतां पळोवन झुजोवंक तूं आमचो झुजारी आमकां बळिश्ट करचो, तुजे वरवीं आमकां जैत मेळटा तें म्हणलें आमी जाणा आसून तुका विश्वासी जावन चलोवंक आमकां हर एकल्याक तूं साध्य कर, आमकां आशिर्वाद कर. हांगासर कोण तुका उलो मारतात गी देवा आसान ते पयले फावटी उलो मारिल्ले बरें तशें कोण उलो मारतात गी तांकां तुजी ससाय मेळोवन दी. सोम्या बापा आवयांक तूं बळवंत कर, तांच्या भुरग्यां खातीर झुजोवंक तांकां बळ दी, कुर्पा दी, जाणवाय दी, पवित्र आत्म्याची चलोवणी दी, दुस्मानाचें बळ मोडच्या खातीर त्या एलियाजारान केल्ले बरी भुरग्यां खातीर झुजोवंक तूं साध्य कर. बापा कोण तुजे ते येनातली तांचे खातीर झुजोवंक तूं साध्य कर. मागण्यांत स्वस्थते खातीर झुजोवंक तूं साध्य कर. बापा मागण्यांत रावोंक बापा तूं साध्य कर, साध्य कर, साध्य कर. दुस्मानाचे खंयचेच डिसीटाक आमी वळख जायनाशें, डिसेप्शनाक आमी वळख जायनाशें, वंचनाक आमी वळख जायनाशें. बगार तुज्या उतरां मरिफात थंयसर उजवाड फांकोवन सोम्या दुस्मानाचें काम तें बहिरंग जावं दी आनी ताचें बळ तें तुटोन वचों दी. आयच्या दिसा ह्या वेळाचेर ह्याच घडये सोम्या आमच्या जिवितांत खंयचेंय फटकीरपण ती सांकळ आसा जाल्यार ती तुटोन वचों दी जेजूच्या नांवान. सोम्या ह्या वेळाचेर तें मागता आसतना बापा तूं आसाय आमकां पळयताय, तुजो उजवाड फांको दी, काळोख आसूं पयस जावं दी, सांकळी तुटोन पडों दी, जुवां मोडोन वचों दी. सोम्या तुज्या उतरा वरवीं आनी आमच्या समर्पणा वरवीं तूं आमचें तें काम कर, आमकां चलय. ह्या शहराक एक आशिर्वाद कर, सभेक एक आशिर्वाद कर, आमच्या कुटुंबांक एक आशिर्वाद कर आनी आमच्यो खंयच्यो जबाबदारी आसात तें आमी सोलवल्या थंयसर परत उठोन तें आमी करूंक आमकां हर एकल्याक तूं साध्य कर. तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.